रुपेश देसाय आणि मोहन गांवकर तुम्ही दोगांय झेडपी जावन आसा सावड्डे मतदारसंघाचे तेन्ना आतां सावड्डे मतदारसंघाचो गोंयांत गोंयभर 2027 इलेक्शन लागीं पावलें आनी आतां सगळे कडेन तुमगे सावड्डे मतदारसंघान पळोवंक गेल्यार कितलेशे जाण भारतीय जनता पक्ष इच्छूक आसा. विलास देसाय आसा, विनय भाई आसा, मागीर संकेत आर्सेकर आसा, गणेश गांवकर आसा, तेवटेन बालाजी गांवस आसा. तेन्ना एज ए तुमी भारतीय जनता पक्षाची एक मोठी झेडपी जावन आसा तेन्ना तुमची कितें मत आसा की कशें कितें तुमी कोणा वटेच्यान वतले काय कोणाक तिकेट बगतले. सावड्डे मतदारसंघ हो सदांच आमी म्हणटा गोंय राज्यांत भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्ला. 1999 विनयभाई तेंडुलकर हेणी ह्या भारतीय जनता पार्टीची ह्या मतदारसंघात सुरवात केली. 2002 तो परत आमदार जालो. 2007 ते 2012 मातशें आमी खंय तरी कमी पडले, पूण 12 परत एकदा गणेश भाऊ गांवकारान ह्या मतदारसंघात भारतीय जनता पार्टीचो झेंडा परत हाडलो आनी खुबशी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावं ह्युमन डेव्हलपमेंट हेजी सगळी प्रगती केली. इवन 17 सुद्दां कित्याक MGPच्या टिकेटीचेर हो निवडून येयलो दीपक पावसकर, पूण ताका खंय तरी BJPच्याच मनशांनी किंवा बाकीचें कितें जालें तें सगळ्या गोंयांत खबर आहा. पूण तेन्ना सुद्दां तो रोखडोच भारतीय जनता पार्टीन येयलो आनी भारतीय जनता पार्टीची ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळी. मिनिस्ट्री मेळोन ते भारतीय जनता पार्टीचोच सीट जालो. परत एकदा 2022 गणेश भाऊ गांवकार येयलो आनी अजून पर्यंत तो आसा. सो सावड्डे मतदारसंघ हो भारतीय जनता पार्टीचो बालेकिल्ला. जो भारतीय जनता पार्टीचेर लढटलो तोच जिखतलो. हांगा भारतीय जनता पार्टी सोडून खंयचोच पक्ष जिखोवंक शकना सावड्डे मतदारसंघात. हेजे पयलीं MG जिखलो MG जिखलो तेन्ना कितें आहा 2012 MG आनी BJPची युती आसनूच गोंयांत सरकार जाल्लो. मागीर मातशी MGचे कार्यकर्ते वेगळे जाले, BJPचे कार्यकर्ते वेगळे जाले, पूण एकच आसलेल्या कारणान MGPक मातशे थोडे लोक BJPचे खंय तरी नाराज आनी कितें जावन थंय गेलो. पूण मागीर रोखडेच 2 वर्सांनी परत एकदा तो BJPनूच येयलो आनी हो मतदारसंघ BJPचोच उरलो. तो MGचो असो उरोंक ना. जी ताका मिनिस्ट्री मेळ्ळी PWD मिनिस्ट्री भारतीय जनता पार्टीन दिल्ली आनी भारतीय जनतेच्या पार्टीच्या माध्यमांतल्यानूच हांगा विकास जाल्लो आनी ते विकासांतल्यानूच परत एकदा 2022 गणेश भाऊ गांवकर हांगासर निवडून येयलो. सो हांगासर व्यक्तिमत्व लागना, हांगा भारतीय जनता पार्टी लागता, कमळ लागता. पूण म्हाका सांगा आतां तुमी आतां 2022 इलेक्शन जालें मोठे प्रमाणान तुमी 5000 वयर मतांतीक घेवन BJP सीट आयलो आनी 2027 पळयत जाल्यार तुमचेच भितर धुसफूस आसा, वेगळे गट आसा अशें सोशल मिडियाचेर सगळें दिसता. तेन्ना हेजेर कितें म्हणपाचें आसा तुका? कितें आसा हांवें उदळत म्हटलां हेच्या फाटल्या बायटेन इंडिया इज अ डेमोक्रेटीक कंट्री. ही डेमोक्रेसी आसता. प्रत्येक मनशाक अधिकार आसा आपलो हें दाखोवपाचो, पूण लास्टाक पार्टी आनी हायकमांड डिसायड करता की कोणाक टिकेट दिवपाची. आमी हांव जावं किंवा मोहन जावं आमी इतलीं वर्सां भारतीय जनता पार्टीचें काम करीत येयलां. सो भारतीय जनता पार्टी जाका टिकेट दितली तेज्या फाटल्यान आमी खंबीरपणे उबे रावतले आनी आमचे सगळे कार्यकर्ते रावतले. परत एकदा सीट हो भारतीय जनता पक्षा 110% भारतीय जनता पार्टी कोणाक टिकेट दिता तोच जिखतलो. बाकीचे कोणी कितेंय जावं. ते संकेत आर्सेकर आसा, विलास देसाय यांची भितर कोणाकूच दिवं BJP टिकेट कोणाक जिखता पळय दिता पळय तोच हो सीट जिखता. आनी हांव मुद्दाम सांगतलो 17 जें कितें घडली तेजी पुनरावृत्ती परत ह्या मतदारसंघात जावची ना. हो मतदारसंघ म्हणटा तो BJP रिटेन करतलो. आतां रुपेशान सांगलां की भारतीय जनता पक्ष हो परत मतदारसंघ सदोदीत जिखतलो म्हणून हेजे मुखार सुद्दां, जाल्यार हेजेर तुजी कितें मत आसा? नमस्कार. आतां सांगला पळय रुपेशान की जो सावड्डेचो मतदारसंघ आसा हो BJPचो बालेकिल्ला म्हणून. आमी जाणा 99 वच्यान हो जो येयला पळय आमी BJP मदीं मातशें थोडेशें हें जालें कितें आहा खंय मागीर साळगांवार मनीस येयलो आनी तेणी मागीर एकदां परत एकदां आमी हें फाटीं पडलें. पूण 2012 परत आमी हें आसा BJP आसा किंवा 2017 जे MG आनी BJPची कोलेशन नासले कारणान मातशें लोकां भितर एक हें जालें मॅसेज गेली आनी थंयसर तो MG सीट येयलो. पूण 2022 परत एकदां BJP वयल्लो आसा. सांगपाक हो एकच पॉयंट आसा. तूं उलयत आयकलां की बाबा आमी खूब जाण जे सावड्डे कॉन्स्टिट्युन्सी इंट्रस्टेड आहा टिकेट घेवपा खातीर भारतीय जनता पार्टीचेर. तुमी आयकत आसा, तुमी दोगूय रिपोर्टर जे तुमी आसा आयकत आसतले. प्रत्येक जण जो आहा सावड्ड्यान तो फक्त टिकेट मागता खंयची BJPची असो कोण ना. कित्याक आतां पळयत आसता तुमी फाटींच की कोण कोण हे पार्टी वयता ते पार्टी, पूण आजुनूय ते भितर वचपाक भिता. प्रत्येक जाण हांगा सावड्ड्या एकूच आसा की आमकां आमी टिकेट जाय ती भारतीय जनता पार्टी. पूण तुमकां समजोवपाक जाय की जो कोण कॅन्डिडेट हांगा जाका टिकेट मेळटली पळय न्हू तो येतलोच. आनी प्रत्येका पळय आपल्या एक दिसोक दिसताच की बाबा आपूण इतल्या वर्सान भारतीय जनता पार्टीक काम करता, सपोर्ट करता. आपल्या एकदां टिकेट मेळची, टिकेट मागप आनी आमी ताका डिमांड करप हितून कांय वायट ना.
पूण पार्टी कशी आसा पार्टी चित्त पळयता की बाबा खंय कोण येता आनी पार्टी जेन्ना टिकेट दितली पळय जे आतां जे कोण डिमांड करता ते आमी सगळे एक आसतले आमी दोगूय झेडपी आसतले सगळे जे कोण मागपी जे कोण कॉन्टेस्ट करपाक सोदता पळय ते सगळे एक जातले आनी जे कोणाक टिकेट दितली पळय आमी ताका निवडून हाडटले हितून कांय डावट ना गेल्ले फावटी 5,000 मतांची वयर येयली तेन्ना हेज्यानी आघाडी घेवपाक शकतले तुमी शुअर कित्याक आतां पळय जे फाटले पळय तो फाटले MG जो कॅन्डिडेट आसा पळय तो पूण त्यात पयलींचो आमदार आहलो मिनिस्टर आहलो बट ताका थोडीशी हें कमी हें मेळटा आसली मायलेज पूण हे फावट अशें कांय ना आतां BJPचो आहा सो 2027 आनी बाकी ज्यो पार्टी आहा पळय न्हू सावड्ड्यां तर एकूय पार्टीचो आवाज ना खंयच पार्टी ना काँग्रेस तर नाच किंवा बाकीच्यो येवपाक सोदताले पळय तांकां आजून ते मनीस मेळना एंट्री आपूण तयार ना की बाबा आमी खंय वयतले अशें म्हणून पयलीं उलयले पूण तांकां कळ्ळें हांगा सावड्ड्यां कांय तांकां डिमांड ना बाकी पार्ट्यांक सो ते सगळ्यांनी होल्ड करून रावले तांकां सगळ्यांक एकच डिमांड प्रत्येक कॅन्डिडेटाचो आपल्याक टिकेट जाय पूण खंयची भारतीय जनता पार्टीची तांकां खबर आहा टिकेट मेळ्ळी जाल्यारच आपूण आमदार जातलो सो सगळ्यांक कितें आहा कोणी सगळे मागता आनी मागोवपूच तें पूण आमचें एकच आसता की आमचे कार्यकर्ते आसा पळय आमगेले ते मंडळ आसूं ते सगळे आमगेले मोर्चे आसूं हे सगळ्यांक एकच आसता की बाबा टिकेट जेन्ना मागता आसता तेन्ना आमी कोणाला कांय हें आसता आमी कोणाचें दुस्पूस करना की बाबा आमी तूं मागनाका आनी कितें प्रत्येकान मागची पूण जेन्ना टिकेट मेळना तुका दुसऱ्या मेळटा तेन्ना सगळ्यांत बरोबर येवन आमी ताका निवडून हाडपाक जाय